Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गोंयची चडशी हायवे आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराची कामां करपी कॉन्ट्रॅक्टर एमयूआराच्या नॅशनल हायवेचें हें काम. पोरस्कड्या त्या धारगळे कोट्यांनी रुपया मोडून हे अशें हायवेचें काम केलां. फोंडकुलां सोडून कांयच दिसना. भारतीय जनता पार्टीची सरकार ही जी एमयूआर कंपनी जी कोणाची आसा, ते गोंयच्या लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी, गोंयच्या पब्लिकांनी आनी आमचे जे बीजेपीचे भक्त आहा न्हू, भक्त भक्त भक्ती मातशी तुमची कमी करा. गप करून एक स्कुटरीन जर वयताना एक गुणो जर दोळ्याचेर बसलो भुरग्यांचेर किंवा आनी कोणाक कितें जालें तर सरकारची जबाबदारी घेयना. कित्याक लागून कोवीड 19चे अंडर बिजी आहा. ते ते पेशंट हेंकां सांबाळपाक ते आसा न्ही. ताका एक सर्वीस रोड आसता. सर्वीस रोड हो काम चालू आसतना सायडीच्यान बरें काम करपाचें आसता आनी सर्वीस रोड हे पब्लिकाक दिवपाचें आसता. हांगासून एमएलए वयतात, सादो सादो नागरीक जे कोण कोण वयता, कोणाक एक्सिडंट जाल्लेलो आसता आनी कोणाक कितें जाल्लेलें आसता. कोणाक प्रेग्नंट बायल जर हॉस्पिटलान हांगाच्यान व्हरपाची आहा, ती रस्त्यारूच सुट्टली. म्हणजे रस्त्यार म्हणजे तिचे बाळंतपण रस्त्यारूच जातलें. आनी सपोज इन केस कितें जालें आतां, सपोज त्या बाबू आजगांवकरूच कितें जालें, हांगा रस्त्यार वयता आनी ताका एटॅक जर येयलो, येवंक फावना म्हणटा हांव, पूण ताका जर एटॅक येयलो आनी ताका ते परिस्थितीन गाडयेन व्हरपाक जाय, तो वाटेन वाटेन मरोन पडटलो तो. ही परिस्थिती जावपाची आसा. आनी जे आमचे कनेक्टिविटी जे आहा, ट्युरिजम जे डिपार्टमेंट जे आसा न्ही, म्हणटात न्हू, पेडणेसून ते आमी welcome कर म्हणटात न्हू, असल्या रस्त्याचेर तुमी welcome करूं नाका. मुरगांव शारांतल्या बाजारकार आनी फेरीवाल्यांनी अतिक्रमणां काडपाची, त्या प्रमाण पालिका नितळसाण आनी हेर गजाली सांबाळटली. बाजारात उदक तुंबता म्हूण कागाळ आयिल्ल्यान पालिकेन वचून इन्स्पेक्शन केलें. खूब फावटी सांगून पळयलें. आज जेन्ना चीफ ऑफिसर, एमई, आमचो जेई, इन्स्पेक्टर आनी आमची एटीओ चेअरपर्सन येयले पळय, आज तांकां सारकें आमी इंटिमेशन दिल्लें आसा की हेजे उपरांत इनकेस भायर कितें दवरता जाल्यार आमी डायरेक्टली तेंचें लायसन्स कॅन्सल करतले. आमकां आतां नजरेन येयलें की तेंच्यांनी एक्सटेंड केल्लेली आसा स्टॉलां, तेका लागून फ्लडींग जाता. जे जे फुटपाथ आहा पळय, तेजेर तेंच्यांनी खडप्पा घालून शटरा भायर हें घातलेलें आसा आनी तेका लागून फ्लडींग जाता. तें म्हटल्यार आनी इवन आमचे वेजिटेबल्स मार्केट आहा, तेंच्यांनी एक्सटेंशन करता, ते लोकांक खूब इनकन्विनियन्स जाता. तेका लागून आमी हें आमी विजीट केलेली आसा आनी वेंडरांनी कॉपरेट केलां आमकां. तेंच्यांनी सांगलां, आमी हेजे फुडें एक्स हें म्हटल्यार फुडें हाडून मांडचे ना. मडगांव माडेलात रस्त्या कुशीक अशे तरेन रातभर नुस्त्याचे ट्रक लावन दवरतात. नित्याचो ट्राफिक जॅम, लोक विटला. इटू बी मुखार आमगेले थिंगा सगळे आख्खे ट्रक, नुस्त्या ट्रक लायताय सगळे आख्खे आनी आमकां आख्खे ट्रॅफिक जाम जाता मडगांव येवपाक. एक एम्बुलन्स देखून येता म्हणल्यार रातीको लायताय न्हू? हय, रातीको लायताय आनी एम्बुलन्स देखून जाम जावन येयलो थिंगा. आनी आम सगळे आमी मागीर लोकांनी, आमगे सुरावले लोकांनी मातशें ट्रॅफिक सांबाळून मागीर सोडा. सोडा. कित्याक हे हे ट्रका लागून आम कितें सफर हे ट्रक जावपाचें. कितें येयले, कितें घेवन येयले? हे नुस्तें घेवन येयले. हे आतां नुस्तें हिंगा होलसेलांक घालपाचें. सकाळ फुडें निघतले न्हू? लोकांक म्हूण विकपाचें, बट हिंग लायनी लागताय, लायन लागताय, ते आम त्रास जाताय, लोकांक त्रास जाताय. हांव म्हण कितें, हेजेर मातशें एक्शन घेवपाचें गोवोरमेंटान, ट्रॅफिकान. तांकां आनी खंय नाल्यार स्पेस दिवपाचो ना, भितर दिवपा दियाय तांकां. Bureau report, prudent.